कुडचडे लैंगिक अत्याचार प्रकरणाचो मुखेल आरोपी सोहम नायका आड 4 एफआयआर आनीकूय नोंद जावपाची शक्यताय. सोहमाची कस्टडी वाडयली आनी 4 दिसांनी चवकशेक नेट. पेट्रोल डिझेल दरवाड आडोवंक एक्सायजांत मोठी कपात. पेट्रोलावेले अबकारी करांत 10 रुपयांनी कपात. डिझलाक अबकारी कर ना. केंद्राचो निर्णय, मुख्यमंत्र्याचो येवकार. टीसीपी कलम 39A रद्द करचे न्ही, बदल करून ते चालूच दवरचे. Prabodh club of hill town Ponda हांची मागणी. कायदो रद्द केल्यार खंय गरिबांक जातलो त्रास. म्हापसा जिल्लो आनी सत्र न्यायालयान गौरव आनी सौरव लुथराचो न्हयकारलो जामीन अर्ज. फटीचे डॉक्युमेंट वापरून सोऱ्याचे लायसन मेळिल्ल्याचो तांचेर आशिल्लो आरोप. सखणीक 57 टेंडर छाननी सुरू. पावणेक सुमार 31 बिडर जातले वाटेकार. एप्रिला मेरेन पावणी उक्ती. लो ग्रेड आयर्न ओराक रिस्पॉन्स ना. पणजे महानगरपालिकेच्या महापौर पदा खातीर परत रोहित मोन्सेरात. उपमहापौर पदा खातीर वसंत आक्षेकारान भरलो अर्ज. रोहिताचे लक्ष विधानसभा. बिरेस्तारा शिवोले पार्थावाड्यार एका घरा कुशीक दिसा ढवळ्या बिबटो. गांवच्या लोकां मदीं भंय. राना खातें थळार. वाडट्या पश्चिम गेर्राच्या फाटभुंयेचेर भारताचो प्रधानमंत्री मोदीन घेतली राज्याच्या मुख्यमंत्र्यांबरोबर व्हर्च्युअल बसका. गेर्रा संदर्भात भारताची तयारी चालू. गल्फांत वापरिल्ले क्षेपणास्त्राचेर भारताच्या जनतेक देव बरें करूं सारकिल्लो मजकूर बरयिल्ल्याचे व्हिडिओ व्हायरल. हातूंत स्पेन, पाकिस्तान, जर्मनी देशाची नांवां. एप्स्टीन फायल रिलीज करून पिडितांची खाजगी माहिती उक्ताडार घातिल्ल्या यूएस सरकाराचेर पिडितांनी काडलो फोग. पिडितांक खंय अनोळख्यांचे फोन, इमेली.